सरपंच नम्रता चोडणकर म्हाज्या वांगडा म्हाजी वांगडी आसा। एक पयलींची सरपंच रोशनी सावयकर, तशें पयली सरपंच आशिल्ली बिंदिया नायक आनी तशें म्हाजे कलीग पंचायत कलीग कृष्णकांत चोडणकर। आयज तुमकां आपयलां हांवें थोडे डावट क्लियर करपाक। कितें जालें जाणा, एक म्हाका फोन आयलो की शूटिंग करता म्हणून। सो हांवें सेक्रेटरीकूय सांगलें अशें शूटिंग करता। ते सांगलें म्हाका मराठी मुवीचो एक शॉर्ट अर्द वराचोच शो। सो महेश मांजरेकराचो तो मुवी आसलो आनी सीएमानूय ताजें इनॉग्रेशन केल्लें पयलीं। सो आनी म्हाका एक वयल्यातल्यानूय फोन येयलो की मॅडम मातशें तांकां हेल्प करा, एक अर्द वराचोच सीन म्हणून। सो आमी ओके म्हटलें आनी तो भुरगो न्हू सनील नार्वेकर म्हणून, हांव ताका वळखनाशिल्ली पूण ताणें सांगलें आपूण सुकुरान रावता आनी ह्यान पयलीं ताणें सांगलें अश्योच जाल्ल्यो आसा आनी आपूण एक पंचायतीक कितें अशें पे करता म्हणून बाय। हांवें ओके म्हटलें आनी सेक्रेटरीकूय इन्फॉर्म केलें। सो त्या दिसा न्हू दुसरे दिसा ती शूटिंग जाली आनी ताका हांवें कितें सांगिल्लें पळय आं, आमच्या गांवच्या लोकांक त्रास जावंक जायना, सगळें तुमी कितें करता पळय तें सगळें क्लियर करा आनी वचा। आनी ताणें ओके म्हटलें। आनी अशें ह्यान पयलीं सुद्दां कितलेच फावटी शुटिंग्यो जाल्ल्यो आसात। सो त्या दिसा तो शूटिंग केली आनी तो गेलो आनी ताणें पंचायतीक कितें पळय पे करपाचें तें पंचायतीक पे करून गेलो। सो एका 2 दीस जाले आनी मागीर अशीच न्हू एक न्यूज स्प्रेड केली की थंय डॅड बॉडी हे केलें म्हणून। एक्चुली ते तशें कांयच नासलें। अशी तुमी पळयलां की मराठी पिक्चरांनी कशें सीन दाखयता पळय ते, सो त्या प्रमाणे फक्त तांचें कितें चुकलें की ताणें तें लांकडां कितें आशिल्लीं न्हू आनी ते खडे ते कितें अंतविधी करता पळय ते थोडे सामान थंय उरलें तांचें, बाय मिस्टेक तांचे कडेन जाली। सो मागीर ते पुलीस आयले आनी असो इशू जालो। सो तो भुरगो आयलो मागीर, हांवें ताका सांगलें पळय बाबा लोकांक आमच्या त्रास जावंक जायना। ताणें म्हटलें मॅडम ती कोणकी बायलां वताली, सो ती म्हणपाक लागली खंय लांकडां दवरा आमी यूज करता, सो त्या खातीर ते लांकडां थंय सांडून गेले। सो मागीर तेंच्यांनी येवन क्लियर करताना ऑपोजिशन पावलें आनी ऑपोजिशनान सगळो हो विशय केलो। एक्चुली तशें कांयच नासलें। म्हाका न्हू हांसपाक येता हो असलो नाकालो विशय करता म्हणून। ह्यान पयलीं जेन्ना खूब वर्सां फाटीं तुमकांय खबर आसतली शेतान मेथर म्हणून विलास मेथराक मारलेलो, जित्या जागत्या मनशाक तुमी पळयलां की थंय जाळून मारला, तेन्ना ते विशय कित्याक करूंक ना? तेन्ना CBI चवकशी म्हटलें हें म्हटलें, पूण तेन्ना CBI आज पर्यंत कितें जालें? तो आमचो गांवचो मनीस, ताका तुमी खरें न्याय दिवंक जाय आसतलो न्हू। नाका आसलेले विशय करून असो सीन कित्याक क्रिएट केलो सांग पळया। सो हें म्हाका सांगपाचें जाय आसलेलें। आनी ह्यान पयलीं पळय इतल्यो शूटिंग जातल्यो, केन्नाच पंचायतीक आमकां इन्फॉर्म करूंक ना आनी नांवूय केन्ना कोणें रिसीट काडूंक ना। हेंच्यांनी तरी आमकां इन्फॉर्म केलें। मागीर म्हाकाय दाखोवचें की फाटल्या 2-3 टायमांक तेवूय ऑपोजिशन आसलेलें, कितल्यो तेंच्यांनी रिसीटी काडल्यो आनी कितले पंचायतीक इन्फॉर्म केलें पळय तें म्हाका जाणून घेवपाक जाय। अशें केन्नाच कितें घडूंक ना की म्हाजेर कसली केसूय ना, क्रिमिनल ना, फ्रॉड ना, आमी कसल्याच भानगडी ना। फायनली तुमकां कितें जाणा, हें सगळें राजकारण फक्त पंचायतीक बदनाम करपाक आनी आमकां हें करपाक, तशें कांय ना। ताका जर दिसलेलें न्हू थंय कितें जाता डायरेक्ट पुलिसेन वचून हें करूंक शकतालें न्हू। पंचायतीन कित्याक केलें आनी ते 4 लोकांक घेवन कित्याक केलें सांग पळया। सारकें न्ही? कितल्यो तरी शूटिंग आनी त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें ह्यान पयलीं मॅडम आमी शूटिंग केल्या, असोच सीन दाखयला, तेन्ना कोणूच उलोवंक ना न्हू। सारकें न्ही? म्हणजे जाणून बुजून सगळें प्लॅन केलो असो दिसता न्ही। आनी आमकां निवडून हाडला, आमकां सिलेक्ट करूंक ना न्ही। आनी गेली 25 वर्सां म्हाज्या बरोबर हेवूय आसा तिवूय आसा। उगीच कितें एलिगेशन घालून लोकांचें कितें दिशाभूल करपाचें आसना न्ही। आनी म्हजो मिस्टर न्हू जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सान आसा, तो BJPचो अध्यक्षूय आसलेलो आनी आमी इतलें काम करतालीं, हेच लोक आमकां म्हणटाले, हांसताले आमकां ते आमकां BJP वडा पाव म्हणटाले। आतां ह्या वडा पावाकूच तिकेट दिवंक ना आनी हेच वडा पाव खावन BJP ऑफिसान वचना, मागीर अशें कशें उगीच कितें उलोवपाक जायना आनी लोकांची दिशाभूल करपाक जायना।